मोगाळ भावा भयणीनो, आमी सांव फ्रांसीस शावेराच्या परबेच्या तयारेच्या सव्या दिसाक आसा आनी पवित्र सभा आज सांव आंद्रे दोनदूत हाची परब समरमता. ह्या निमितान आज आमी याज्ञिका, म्हत्वाच्या आनी आकारणेच्या घरा खातीर मागता. आयच्या पयल्या वाचप सांव पावलून रोमकाराक बरयलेले चिटी वेले. ह्या वाचपाचो सार म्हणल्यार क्रिस्ताचो निरोप परगट जावंक कानार पडचो आनी तो कानार पडून भावार्थ उत्पन्न जावचो. आयच्या नव्यानाक आमी विशय घेतला तो म्हणल्यार गरीब दुबल्यांचो बरवासो जावन देवाच्या उतराक पाळो दिवया. आज हो विशय नियाळतना आमचे मिसांव आनी जबाबदारी गरीब दुबल्या सवे नवसोरुया आनी तांचो पयलो वयलो मोग आनी हुस्को दवरतली आनी तांकां बरवासो दितली क्रिस्तांवां जावंक ह्या मिसांत आमकां कृपा मागुया.